I'll dream until I make it real. Hello my YouTube family, welcome back to my YouTube channel. So we कशे हाय आणि आज झाले मॉर्निंग 9 o'clock आणि वचो एसकेल आता उठला पण स्माइली तो आम येलो चल उदून स्माइल करतो मॉर्निंग स्माइल करतो मॉर्निंग नो पण ईच एंड एवरी टाइम तक जाप दिला रोखडी स्माइली करतो स्माइली हेलो फ्रेंड्स आता उठला आणि तुमकां हांवें हो व्लॉग कित्याक स्टार्ट केला हांव केन्ना मॉर्निंग चडशें केन्ना ब्रेकफास्ट बी केलें जाल्यार करता आयज न्हू हांवें हेज केला रवा केला स्पायस रवा केला मँगो घालून फर्स्ट टायम केला सो या ट्राय करूया म्हणजे सदां एप्पल बी घालता ताका हांव दाखय तुमकां बरो कलर येयला सेम न्हू रवा कोताय तेश करून करपाचो आनी लास्ट मागीर प्युरी घालपाची तुमकां दूद जाल्यार दूद घालय उदो जाल्यार उदो घालय तो पातळ करपा मातशें आनी तेजी कन्सिस्टन्सी दाखयता तुमकां इल्लेशें न्हू मीठ घायला चड घायलना आनी तितून हांवें कांय स्वीटनस कांय घायलना ओन्ली मँगोचेरूच स्वीट जाता तो ओके हाफ एस मँगो घायला दाखयता तुमकां एसे बरी जालचो एश करून कलर बरो येयला आनी कन्सिस्टन्सी न्हू तेगे हांव एश करून धुता रनी अशी मातशें चडूय दाट करना तो मागीर त्रास करता खावपाक आजचो हात जाल्या आनी कलरूय बरो येयला आमगे ब्रेकफास्ट आनी न्हू तेंचो डोसा केलो हांवें लास्ट उरलो चोय बरो जाल्लो चोय टर्न बी जाल्लो बरो आनी चोय चटणी आनी हेका चोय हेज केला कायलाटकीन आहा आनी चोय हो किवना गेलें आनी चोय किवन आनी मुगे चाव चोय आनी च्या पिताय आनी तुमकां हेजी रेसिपी हांव आतां घालतलें ओके आमी च्या पिता तेदो म्हळ्यार तुम रेसिपी चोय आनी कर्ड हांवें होममेड केल्लें रातचें केल्लें कोणू थोडें कर्ड आहलोलें आनी म्हाका आयटीआक वचपाक इतलो बेजार येतालो हांवें म्हळ्यार हांव दूद तापोवन तेंच कर्ड तितून घालतलें आहलो तें बाजारांतलें आनी मॉर्निंग म्हळ्यार बरी तेजी धंय जाली कर्ड जालें ओके तूं मोसायन ती रेसिपी चोय इजी आनी सिंपल विदावट ऑयल ओके आनी हो चोय एजिकेल कितें कोत्ता आमी च्या पिताय तेदो म्हळ्यार ओके हांवें दाखयता पयलीं डोसा केलो तो चटणी न्हू बेस्ट जाल्या हांवें टेस्ट केल्ली बेस्ट कॉम्बिनेशन बी सासमाय सांगता ते प्लेट करून दिली हांवें चटणी बरी जाली खंय आनी आयज हांव अशें करून बसलां व्यू बरो दिसता ब्रायट येयला स्वता हांव अशें करून बसतलें सोफाचेर नो ट्राय कोराय वेरी इजी आनी टेस्टी सामकी हांव न्हू हे दिसा म्हाका उगडास नाय ब्रेड केन्ना घेयलो ते रवा हाडून दवराय रवा न्हू जायत बऱ्या पडटा आनी हेज मुखार देखून हांव चोयतलें डिफरंट मॉर्निंग रेसिपी हाडटा तुमकां ओके मागीर मेळटा तुमकां हाल बॉटर हेचे तुमकां सांगलो तें न्हू हांवें कर्ड केलें म्हूण चोय बरें चोय आनी हे दिसा न्हू एकदम करून बरें कर्ड हांवें फर्स्ट टायम केला पूण बेस्ट जालो चोय बरें येताय पिसीस आनी हेंच हांव ते रेसिपी यूज करतलें ओके आनी एक हांवें मिक्सर जार घेयला तितून 1 कप रवो घालतलें बारीक रवो व्हडलेंश कांय ना काम करपाचें हितूंक सगळें मिक्सर जारांकू घालपाचें आनी 1 कप हांवें रवो घेतलो जाल्यार हाफ कप कर्ड घेवपाचें आनी तितून हांवें आतां शुगर घायल्या साकर घायल्या हाफ टीस्पून आनी हाफ टीस्पून अशें हांवें मीठ घायलां ओके आनी थोडेंशें उदक घालपाचें चड घालपा न्हू आनी तें मागीर ग्रायंड करपाचें तुमकां दाखयता कन्सिस्टन्सी
ओके अशें करून जावपा जाय. समज दाट आहा न्हू जाल्यार आनी उदक घालाय आनी हें हांव तें एक बावलांत ट्रान्सफर कोत्ता आनी तें एक 5 ते 10 मिनट अशें दवरपाचें कित्याक रवा न्हू मातशें फुगों जायो. ओके तेदो म्हळ्यार हांव एक धाकटीशी चटणी दाखयता तुमकां. तितून हांवें न्हू भिकणां आनी चोणे ते भाजलो चोणे आसताय चोय ते हेस्ता बी मेळटाय ते चोणे घायले आनी एक 2-3 अशें लसूण घायला आनी हाफ चिली घायल्या आनी तें न्हू ग्रायंड कोत्ता आसतो हांवें तितून लिंब्या रोस घायला आनी उदक घायला आनी इल्लीशी शुगर घायल्या आनी सॉल्ट घायन तें वांटलां आनी तेका मागीर तडका दिला अशें करून तेलान अशें करून भाजून करी लिव्स मस्टर्ड लिव्स तें घायलां. ओके आनी हेचो आतां मुगे फुगोन जालीं 10 मिनट जालीं तितून मुगे तें दाट जायन येयलें न्हू सो तेका लागून हांवें थोडेंशें उदक घायलां आनी तेजी कन्सिस्टन्सी अशें करून जाल्या. ओके तुम चोयपाचें आनीकूय तुमकां उदक जाय जाल्यार घालूं जाता. ओके मागीर हांवें तितून हाफ स्पून असो इनो घायला नाजाल्यार तुमच्यान हें घालूं जाता बेकिंग सोडा घालपा जाता तुमको आहा ती भाशेन इनो ग्रीन कलरा घायला फ्लेवर नाहलो घालपाचो आनी त्या टायमान न्हू बरो अशें फुलोन येता सो हांवें एक पॅन दवरला आनी न्हू एक्चुली हांव हितून ऑयल घालपाना. ऑयल घाल्यार तें डिफरंट जाताय आनी ऑयल घायना जाल्यार न्हू तें डिफरंट जाताय आनी ऑयल घायल्यारूय तें डिफरंट दुसरे भाशेन जाताय 2 भाशेन जाताय. ओके डायरेक्ट घालपाचें मातशें उदक मारपाचें फ्रायींग पॅनाचेर आनी न्हू अशें करून घालपाचें आनी तें आपुणूच स्प्रेड जाता. हेचें आनी तें न्हू हें सेट जावपाक एक 2 मिनट लागताय. तो न्हू फुगोन वयर येता पॅनकेक जातचोय तेशें को आनी तेका मोदें बबल्स येताय आनी वयल्यान आख्खो ड्राय जाल म्हणटरी कोडपाचें की जाल म्हूण. ओके तुमकां आनी टर्न करूं नाका एक सायडीनू जाता तो दाखयता तुमकां केश कोन्न जालो तो आनी वयल्यान समज ड्राय जालो न्हू जाल्यार तेन्ना कोडपाचें जाल म्हूण आनी सकयल न्हू पोनांतल्यान बरो कलर येता तेका. तुमच्यान न्हू डोसा देखून करूंक जाता हेजो बेस्ट जाताय. नेक्स्ट टायम हांव केलो जाल्यार दाखयता तुमकां डोसा. हेचो तो सुकोत वयचोय बबल येताय न्हू ते सायडीच्यान सुकोत वयता तेदो म्हळ्यार आख्खें टोटली ते वयल्यान ड्राय जाल म्हणटरी डन जावपाचें. ओके हेचो जालो मुगेलो 1 मिनटा भितर जाता तो 2 मिनट लागनाय चोय बरो कलर येयलो चोय आनी स्पंजी जाता धाकटी भुरग्यां देखून खावपा एकदम बरें. ओके हेचोय अशें करून मोदें बुराक आसताय. हेचोय जालो मुगे तो आतां काडटा. अशें करून हांवें मुगे तें मागीर सोगलें केलोलें विदावट ऑयल. ओके तें केक थेंब देखून लागना तेलाचो सो डायरेक्ट घालपाचें. फर्स्टू मातशें उदक मारपाचें आनी समज तुमकां दिसता न्हू मातशें क्लीन ना जाल्यार इदें उदक मारपाचें आनी फ्रायींग पॅन आसा चोय तो क्लीन करपाचो चोय मुगे जालो तो. लास्ट मागीर तुमकां हांव दाखयतलें केशें कोन्न जालें तें सोगलें. तें आपुणूच स्प्रेड जाता तुमकां आनी स्प्रेड करपा नाका आनी वेरी इजी करपा आनी टेस्ट साम बेस्ट. आमगे किवना पासून लायक जालें तें. ओके आनी तुमकां हांव दाखयतां लास्ट मागीर तेजी हें केशें कोन्न जालो तो चोय सामकें सॉफ्ट जाल्लें आनी सामकें फुलोन येयलोलें. चोय कट पीस करून दाखयता तुमकां. मागीर फायनल लूक दाखयता चटणी विथ डोसा ओ अप्पम म्हणटाय तांकां. हेचें आतां मेळटा तुमकां. मॉर्निंग हांवें ब्रेकफास्टा रेसिपी केली न्हू मागीर कांय शूट करूंक ना
आनी म्हाका मागीर उडास ना हांवें एंडींग घेवंकू ना सो म्हाका तो अपलोडूय करपा जाय आहलो विडियो सो मागीर आयच्या दिसा हांवें तो अपलोड करूं ना हांव तो फाल करतलें कित्याक तेजें एंडींगूय घेवं ना सो आतां म्हळ्यार एंडींग घेतलें आय होप तुमकां मुगे विडियो लायक जातो म्हूण रेसिपी तुमकां समज लायक जालें जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी मुगे फ्रेंड्सां कडेन आनी कोणू चॅनल न्यू आहा जाल्यार सबस्क्रायब कराय ओके टिल देन बाय सी इन द नेक्स्ट व्लॉग